Praise God. Praise God. Hallelujah. ऐकत आहे मुलांचे. Praise God. ओके. Praise God. आम्ही स्टार्ट करूया. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. मगळ्या बापा यावर त्या वेळापासून तो आम्ही तुका अर्गां दिता परत आयच्या ह्या संजेच्या वेळार तुवें आमकां ह्या माध्यमा मुखांतर सांगात हाडलाय. तुजे उतार शिकोवंक पवित्र आत्म्या तूं आमचो कुमकदार आनी मजतदार जावन आसाय. तुवें आमकां स्वता उगडापण करच्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आनी तुवें आमकां शिकोवच्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा तूं आमकां तुज्या उतरांत असली स्वता उगडापे करचे खातीर ते सत आमकां सुटका दिवच्या पासत हांव तुका अर्गां दिता. सांगत आस कुमकदार आनी मजतदार जावन आसाय. तूं आमकां कितें शिकयताय ते आमच्या जिवितांत पळोवन हेरांकी शिकोवंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासत अर्गां दिता. अशें एकल्यांनी हे जिवीत दिवचे उतार स्वीकार करून तुज्या नांवाक महिमा दिवन मागता. हे मागण्या करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज गॉड. पुढे आम्ही जोंसो 16 अध्याय पहिली वळ घालया. कोण वाचतात की? तुमचो बाबार्थ दंडण असे हे सक्कड हांवें तुमकां सांगलें. ओके. प्रेज गॉड. ओके. हांगा जेजू उलयता काय म्हणल्यार तुमचो भावार्थ दंडन अशें सक्कड हांवें तुमकां सांगलां म्हणटा. म्हणल्यार हांगा जेजू कंटिन्युएशन उलयता म्हणल्यार आमी 14वो आनी 15वो 16वो अध्याय वाचल्यार जेजू आपूण बापा थंय येता, ताका कितें बरें कश्ट आसात, काले परस सोसूंक आसा, त्या विशयान तो शिसांक कळयता. त्या देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमचो भावार्थ दंडन अशें हे सक्कड हांवें तुमकां सांगलां म्हणटा. आमी एक फावटी 14:1 वाचया जाल्यार आमकां कळटा. 14:1 घाल सिस्टर एक फावटी. 14:1. वन काय म्हणटा म्हळ्यार तुम्ही कळवळची नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. प्रेज. हांगा काय म्हणटा म्हळ्यार तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हळ्यार जोंसो 14वो अध्याय 15 आनी 16 ह्या अध्यायान आमी 16 वाचताना जेजू आपण बापा थंय येता, बापा ते याच्या पयले कस सोंग आसात एक तो शिसांक शिकयता. 17व्या अध्यायात तो मागता, ताचे मागणे शिसा पासत तो मागता. म्हणजे आमकां जेजू पयलेच तांकां सांगता तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा. म्हणजे जर तर आमी कळवळ्यार आमी केन्ना कळवळटा म्हळ्यार जर एक समस्या प्रॉब्लेम येता आमी चड ते चिंतून बसल्यार आनी रीती सांगचे तर आमी चड इमोशनल निर्धार घेता आमच्या जिवितांत आमी समस्या पडटा. जायते फावटी आमकां गोत्ता जायत्या संदर्भांनी आमी इमोशनल निर्धार घेता. त्या देखून जेजू पयलेच तांकां सांगता हे कितें सांगूंक हेच्या पयलेच तुमी कळवळचे न्हय, म्हजेर विश्वास दवरा आनी देवाचेरय विश्वास दवरा म्हणटात. म्हळ्यार जर तर आमकां आमच्या भावनांनी या आमच्या इमोशनान आमकां कंट्रोल केल्यार आमी जायते फावटी समस्या पडटा. इमोशन कशें म्हळ्यार एक रान घोडो तसो लागाम सुकल्यार कितें जाता तो खंय मागीर आमकां कंट्रोल करूंक जायना. वय आमी त्या काय म्हणटात हॉर्स या घोड्यात आमी उडी मारिल्ली ना तर आमकां खंय खाल्या जाता कळना. त्याच रितीन कोण इमोशन या भावनांत निर्धार घेता ताच्या जिवितांत तो त्याच समस्या पडटा. त्या देखून
देवान आमकां भावना दिल्यात, ती भावना कर आमी कंट्रोल करीचे. ते जर तर ती भावना आमकां कंट्रोल करता जाल्यार आमी समस्या पडटा. त्या देखून हर एक भावना देवाचे उतरा प्रकार असल्यार ओके. जर तर आमी उलयतना राग येता, त्या भावनाक ते इमोशनाक लागून आमी कितें निर्धार घेता तेन्ना आमी आमच्या समस्याक आमी वळख जाता. त्या देखून जेजू पयले सांगता तशें परत जावंक आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा तुमी कळवळचे न्हय, तुम्ही कळवळचे नाका, तुम्ही म्हजेरय विश्वास दवरा आणि देवाचेरय विश्वास दवरा म्हणटा. देवाचे उतर क्लियरली म्हणटा तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आणि म्हजेरय विश्वास दवरा. त्या देखून आमी उडास करुया आमच्या जिवितांत जायते फावटी भावना आमी कंट्रोल करिनासतना आमी जायते फावटी सूख निर्धार घेता. त्या भावनाचे निर्धार घेता, त्या वेळार इमोशनल निर्धार घेता. ते इमोशनल निर्धार घेतल्या वरवीं जायत्या जाणांनी आपले जिवीत हे संबंध जायते पाड केल्यात. त्या देखून जेजू आमकां आज वॉर्निंग दिता. कित्याक म्हळ्यार हर एक जाताना आमी कळवळचे न्हय, आमी देवाचेर पातयेन दवरिचे. आमचो निर्धार देवाच्या उतरा प्रकार आसूंक जाय. तेन्ना मात्र आमकां त्या समस्या जावन आमी फाटी येवंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. परत आमी सिस्टर 16 घेतया. आमकां शिकोवंक आसा आज फाल्यां विशय पळय आमी. जॉन चॅप्टर 16 1 जावन तू वाचया आमी. हांगा काय बरं तुमचो भावार्थ दंडनाशे हे सकड हांवें तुमकां सांगलां जेजू हर एक विशय आपल्या शिष्यांक कळयतालो. तुमचो भावार्थ तुमी दंडलचे नाका, कित्याक तुमी आयकला ताका लागून तुमी इमोशनल ह्या भावनान भरलेली निर्धाराक वचची नाका. त्या देखून तुमी भावार्थान रावचे. भावार्थान मात्र तुमी ह्या समस्येर जैत करूंक जाता. त्या देखून जेजू आजय आमकां शिकयता आमच्या जिवितांत समस्या प्रॉब्लेम येताना आमी भावनाक लागून या इमोशनल निर्धार घेवचे न्हय, आमी भावार्थाची निर्धार म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे अशी निर्धार घेतल्यार त्या समस्या जावन आमकां पर्याय जोडोवंक जाता. पळय मुखार हांगा काय म्हणटा, तुमकां सिनोगोगांतले भायर घालतले तितलेच न्हय, एक काळ येतलो जेन्ना तुमकां जे विशीं मारता तो आपणे देवाची सेवा केली म्हूण लेखतलो. पळया काल जातालें म्हळ्यार कोण भावार्थी आसा तांकां कोण जीवशी मारता तो काले चिंता म्हळ्यार भावार्थी मनशाक जीवशी मारलो व्यक्ती आमी कोणाचें काम करनासा, आमी देवाची कामां करनासा. जायते जण आमकां गोत्ता आज आमी पळोवंक गेल्यार हेर पांगडांनी आसात आनी कितें चिंतात तांणी देवाक कामां करनासात. त्याच रितीन जायते लोक भावार्थी ह्या जेजूक सत म्हणटाना तांणी चिंतात आमी कोणाची कामां करनासा, देवाची कामां करून आसां. त्या देखून संवसार आमकां केदाळाय देवाच्या उतरा विरोधूच आमकां चलोवंक प्रेरीत करता. केदाळ आमी भावार्थान रावता तेन्ना मात ह्या संवसाराच्या हर एक संगतेचेर आमकां जैत व्हरूंक जाता. ताका मुखली वळ म्हणया पळय कंटिन्यू कर सर मुखार. बापाक थर्ड बापाक वाचता वाच बापाक जावं म्हाका जावं ते वळखलेना देखून ते अशें करतले. ह्यो बापाक जावं म्हाका जावं ते वळखले नात. ते कोण हांगा उलयता? हांगा जेजू उलयता. वैगी बापाक जावं म्हाका जावं ते वळखले नात देखून ते अशें करताले. ते कित्याक अशें करतात म्हळ्यार तांकां बापाची खरी वळख ना, जेजू क्रिस्ताची खरी वळख ना. त्या देखून ते चिंतात आमी देवाची कामां करतात. ते पळोवंक गेल्यार देवाची कामां न्हय, एक्चुअली पळोवंक गेल्यार चिंतूंक गेल्यार सैतानाची कामां जातात. कित्याक जर तर आमकां बापाची वळख जायची जाल्यार पयलीं आमकां जेजूची वळख जायची. तेन्ना मात्र जेजू मुखांतर आमी बापा थंय वचूंक जाता. त्या देखून जर तर जेजूची वळख नासतना आमकां बापा थंय संबंध ना. जर बापाक आमी वळखचे जाल्यार जेजू मुखांतर मात्र जाता. जेजू मुखांतर मात्र आमी बापाक वळखूंक जाता. जर तर बापाची वळख जाय जाल्यार जेजू विशयांत आमी चड आनी चड जाणा जायचे. जेजूक आमचो समी सोडून धर्म स्विकार करीचे. तेन्ना मात्र आमकां बापाची वळख, बाप कोण, या पूत कोण, या पवित्र आत्मा कोण, हेची आमी खरी समजणी जोडोवंक जाता.
जर तर आमकां जेजू क्रिस्ताची वळख ना जाल्यार आमकां खऱ्या देवाची निजा देवाची वळख करूंक साध्य ना. आमी प्रेज गॉड. ओके, प्रेज गॉड. ताका जेजू म्हणटा म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणी देवा लागीं वचोंक शकना म्हणना. जेजू काय म्हणटा म्हजे मरिफात गेल्यार मात्र बापाक उडास धरप. बापाक कनेक्टेड जायचे जाल्यार जेजू मुखांतर मात्र साध्य. देवाक लागीं तुमकां वचूंक जाता पूण बापाची वळख जायची जाल्यार खऱ्या बापाची जेजू म्हणटा म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय बापा लागीं म्हणटा, देवा लागीं म्हणना तो. म्हळ्यार तसो संबंध तो. बापाची वळख जायची जाल्यार कोण करो बापाय कळाचे जाल्यार जेजू मुखांतर मात्र साध्य. ताका जेजू म्हणटा हांव सू वाट सत आनी जिवीत. जेजू मुखांतर मात्र गेल्यार आमकां खरी वाट सत आनी जिवीत मेळटा. ताका जेजू काही उल्लेख करना हांव तुका वाट दाखयता, सत शिकयता, जिवीत दिता. तसो म्हण हांवूच वाट. आय एम द वे, आय एम द ट्रुथ, आय एम द लायफ. जेजू मुखांतर मात्र आमकां बापाची खऱ्या देवाची वळख जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. फोर्थ वर्स सिस्टर. ह्यो संगती गोडसो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलींच त्यो सांगलेल्यो म्हणून तुमकां उगडासाक येवच्याक हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. हांव तुमचे मदें आसलो देखून सुरवेर तावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो नात. प्रेज गॉड. हांगा पळया ह्यो संगती गोडसो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलेच त्यो सांगलेल्यो म्हूण तुमकां उगडासाक येवच्याक हे सगळे हांवें तुमकां सांगलां. हांव तुमचे मदें आसलो देखून सुरवेर तावन हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यो नात. म्हणजे हांगा जेजू तांचे सांगात आसल्यो देखून जायत्यो संगती तांकां सांगतलो. थोड्यो संगती ताणें लिपोवन दवरल्यो म्हणून जायना आमी एका रितीन. ताणें सांगल्यात खरी एक संगत्यो तांकां कळयल्यात. आनी कित्याक म्हळ्यार थोड्यो संगती तो म्हणटा आमकां हितून वाचल्यार कळटा मुखार कोण आमकां कळीत करता, कोण आमकां सताची खरी वळख दिता, ह्या देवाच्या उतराची कोण आमकां समजून दिता ताच्या विशयान तो आतां उलोवंक येता. ते आमी आज शिकया. म्हळ्यार आमचो आयचो एका रितीन हिरो म्हणयात. आमकां कोत्ता आमी एक फिल्मार पळयतना एक हिरो हाडटाना एक जायत्या आमी पळयला जावन बरो तो गाडये देंवतना असो पांय दाखयतात या धूळ उपता मागीर क्रमेण पांयां वयर वयर येवन ताचे रूप दाखयतात म्युझीक पुराय घालून. त्याच रितीन आयच्या शिकोवण्याचो हिरो कोण म्हण आमी पळया. ओके, मुखार वचया. प्रेज गॉड. पूण आतां जाणें म्हाका पळयला तें हांव वेतां. तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणूय म्हजे लागीं विचारिना. पळय आतां जेजू काय म्हणटा पूण आतां जाणें म्हाका फाटयला ताचे सशी हांव वेतां. तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना. पळय जेजू काय म्हणटा हांगा पूण आतां जाणें म्हाका फाटयला. कोणें फाटयला? बापान जेजूक ह्या संवसारांत धाडला. आतां जेजू काय करता ताचे सशी हांव वेतां म्हणटा. तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना. पळय मुखार काय म्हणटा ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यात. मी उडलो तेच वाचले नाही. आता जेजू काय म्हणटा ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्या. जेजू ताका पयलेच सांगला 14व्या वेळ पयली वेळ तुमी कळवळचे न्ही म्हजेर आनी देवाचेर विश्वास दवरा. त्या देखून जेजून पयले कितें सांगूंक येता ताच्या पयलेच तांकां वॉर्निंग दिला. तुमी हे पुराय आयकून तुमी कळवळचे न्ही, तुमी म्हजेर विश्वास दवरा आनी देवाचेरय विश्वास दवरा. त्या देखून सांगता ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यात म्हणटा. तुमी खंत करची नाका. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी जायत्यो संगत्यो खंत करता. खंत करून आमचे जिवीत आमी पाड करता. त्या देखून जेजू पळया खंय जाल्यार पयले वॉर्निंग दिता. तुमी बायबल खंय वाचा भिये नाका म्हणटा. खंत खरी नाका म्हणटा. खंत मजेर सोडा म्हणटा. जायते फावटी आमी जेजू खाले सांगता ताच्या उतराचेर आमी चड गमान दिना, चीत दिना.
आमी काले करता त्या सिट्युएशनाक लागून या त्या भावनाक लागून त्या इमोशनाक त्या संदर्भाक लागून आमी निर्धार घेता. त्या देखून जेजू हर एक कडेन आमकां पयलेच सत्राय दिता. त्या देखून आमकां देवाची उतराची समजणी चड आनी चड गरजेचे. तेही आमकां पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन, आमच्या शक्तीन न्ही, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमी जाणून जावचे गरजेचे. तेन्ना मात्र आमी एक संवसारांत एक अलौकिक जिवीत जिवंक जाता. पळया मुखार काले जाता पळया. प्रेज गॉड. पूण हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें, कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वचोन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. प्रेज गॉड. पळय आयुश्य हिरो कोण म्हळ्यार आमकां गोत्ता पवित्रात्मो. पवित्रात्मो म्हळ्यार मजतदार. हांगा जेजू काय म्हणटा, पूण सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. प्रेज गॉड. पळय हांगा पळया, पूण जेजू म्हणटा सतत हांव तुमकां, हांव गेल्यार तुमकां बरें पडटलें म्हणटा. हे आयकून तांकां आनीक इकन जाता. आनी आतां आमकांच एक सवाल विचारल्यार आमकां जेजू आसल्यार बरें की आमच्या सांगाता पवित्र आत्मो आसल्यार बरें? पवित्र आत्मा. बाकीचे काले म्हणटात. जायते जाणां लागीं आमी विचारल्यार, सादारण लोकां लागीं आमी विचारल्यार खंडी जाण तांणी सांगतात, काले म्हणटात जेजू आसल्यार बरें, जेजू आसल्यार अद्भुतां करता, पिडेस्तांक घूण करता, उदकार सरचे पळयत. या खंय ताची शिकवण आयकतना आमकां भूक लागल्यार उंडे आनी मासल्यो तो दोटे डबल करता, हर एक अजाप अद्भुतां करता म्हणून चिंतताले. जेजू काले म्हणटा, पूण सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बरें पडटलें. तुमी चिंतचे बरें न्ही, पूण हांव काले सांगता म्हळ्यार तुमी काले चिंता ते सारके न्ही. जर तर हांव गेल्यार मात्र तुमकां बरें पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना म्हणटा. प्रेज गॉड. कित्याक जेजू काले म्हणटा, हांव गेल्यार मात्र तुमकां मजतदार मेळटलो. म्हणजे जर तर आमकां गोत्ता जेजू आसतना ताका एका जाग्यार असल्यार अनेक जाग्यार वचूंक जायनाटलें, वय न्ही? वय. आतां पेद्रू सांगता आसल्यार जोवनच्या घरा जायना, जगोबाच्या घरा जायना, तशें. आतां जेजू काले म्हणटा, जर तर हांव गेल्यार करीत मजतदार तुमकां, हांव गेल्यार मात्र मजतदार येतलो. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे साठी धाडटलो. म्हळ्यार जर तर जेजू तूं ह्या संवसारांत आसले तर आज संवसारांत इतले देवाचे राज प्रगट जायनाटले. आज जाला जाल्यार ते पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन अनेक रितीन सांगचे जर आमकां गोत्ता, ते पेंतेकोस्ताच्या दिसा 120 जण सांगाता मेळिल्ले. ताका काले जालें, एकाच पाटे जड वरें येयल्या, बरी आवाज आयलो मळबार आनी जिब्याच्यो उज्याच्यो जिबो हर एकल्याच्या माथ्यार येवन रावल्यो आनी ते पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरले. अनेक रितीन सांगले जेजूच पवित्र आत्म्या रुपार तांचे भितर देवलो. ते जाल्यार कितले जाले? एक जेजू न्ही, ते कितले आसले? लगभग 120 जेजू जाले. ते सगळ्यान वचून सुवार्ता प्रगट करी लागले. म्हळ्यार जर तर आमी पवित्र आत्मो ना तर आज आमकां काले आमी चिंताव जर जेजू तूं जाय म्हळ्यार जेजू तूं मनशा रुपार आसल्यार बरें आसलें म्हणून आमी समजल्यार जेजू आतां हांगा आसा, त्यात जेजू थंय वचूंक जायना. कितें जालां, तो बापा थंय गेलो, ताणें ते मजतदार धाडल्या वरी तो जेजू आज ह्या क्लासीर झुमांत आमी कितें सांगाता मेळ्ळें आमचे मदें आसा, आमच्या भितर आसा पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन. तस रितीन हेरांक खंय आतां सकड मागणें जावन आसा देवाच्या सांगाता, खंय देवाचो लोक भावार्थी सांगाता मेळून आसात, तांचे थंय आसा. आनी तितलेंच न्ही, खंय हर एका गांवांनी कोण मागणें करना आसा, कोण बापा लागीं मागता जेजूच्या नांवान, हर एकल्याचें मागणें पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन एकाच घडये एकाच वेळार आन्सर करूंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आमी त्या मजतदारा विशयांत, त्या पवित्र आत्म्या विशयांत शिकचे व्हेरी व्हेरी गरजेचे जावन आसा. ताका जेजू म्हणटा कुमोकदार, हेल्पर. तो आमकां कुमोक करता. तो हेल्पर आमकां गोत्ता
एक मेस्त काम करताना ताका कांय काम कर हेल्पर असल्यार ताचें काम करूंक सुलाभ जाता वयगे तशे रितीन आमकां एक कुमोकदार मजतदार जेजून दिला आमी कितले जण ताच्या विशयान जाणाव कितले जण ताची आमी कुमोक मागता म्हणले सवाल प्रेज गॉड Praise God. हालेलुया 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 हेल्पर म्हणटा इंग्लिशार कुमोकदार ताका ग्रीक भाशेंत काय म्हणटात म्हळ्यार पाराक्लिटोस म्हणटात ताका दोन मिनींग आसात एक पारा म्हळ्यार लॅटीन शब्दांत ताचे अर्थ जॉय या आनंद या संतोष म्हणून लीटा पराक्लिटा लीटा म्हळ्यार ग्रीक शब्दांत ताचो अर्थ काय जावन आसा कोता की शिरात कर्स म्हणटात म्हळ्यार ताचो अर्थ पराक्लिट म्हळ्यार हेल्पर रिडीम फ्रॉम द कर्स म्हणटात म्हळ्यार आमकां काय म्हणटात शिरापदावन सोडोवचो होय. अनेक तरेची सांगचे पवित्र आत्म्याक जायती नांवां आसात वय गी एडवोकेट म्हणटात वय गी एडवोकेट कोंकणीर काय म्हणटात वकील गी वकील न्हय काय नांव Spirit तो Sant. जाल्यार Spirit Sant म्हणटात. होय, स्पिरिट Spirit. होय. वय होय एडवोकेट म्हणटात. म्हळ्यार गोत्ता आमकां न्हय एडवोकेट म्हळ्यार एक खंयची केस असल्यार एडवोकेट काय करता ताका कुमो करता त्या समस्येन कशे भायर येचे वय गी एडवोकेट वकील वय गी त्याच पवित्र आत्मे आमच्या जिवितांत केदाळ समस्या आसा प्रॉब्लेम आसात केदाळ आमी जेजूच्या एक कोटान आसता तेन्ना पवित्र आत्मा काय करता त्या समस्या भायर येवंक आमकां कुमो करता केदाळ आमी ताची मजत मागल्या वेळार देखून आमकां देवाच्या उतराची समजणी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां जायत्या जाणांक पवित्र आत्म्या विशयांत सारकी समजणी ना केदाळ आमी त्या पवित्र आत्मा म्हणलो एक सकत मात सकत न्ही एक व्यक्ती तो पर्सन ताका जेजू म्हणटा खाले पूण सतत हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटा कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना हांव वचना जाल्यार थाका म्हळ्यार थाका हांव तुमचे साठी धाडटलो थाका म्हळ्यार तो व्यक्ती वय गे पर्सन ताका हांव तुमचे साठी धाडटलो पूण आमकां दोळ्याक दिसतो न्ही तो देवाचो तो आत्मो जावन आसा तो आमच्या दोळ्याक ह्या दिसाना त्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी मात्र आमी ते सत मानूंक जाता हे सत आमकां दोळ्याक दिसना पूण ताची कामां आमी पळोवंक जातात आमकां जाता देवाच्या उतरांत वचोंक गेल्यार जेजू मरण जिवंत जाल्या उपरांत ताचे शिश्य पुरो सगळ्यांनी गेले सुवार्ता परगट केले ताच्या उपरांत काय केले पवित्र आत्म्यान तांणी काय शिकयला ते हर एक तांणी अद्भुत गुणांनी पवित्र आत्म्यान गुणांतीर केली अद्भुत गुणां मुखांतर त्या देखून पवित्र आत्म्याचे काम कितें जेजून शिकयला ते अद्भुत गुणांनी तो थीर करता तितलेंच न्ही आमकां सताची उगडापण दिता आमकां कुमो करता आमकां कशें मागाचें कळना पवित्र आत्मा आमकां मागोवंक हर एका रितीन आमकां शिकयता त्या कुमोकदाराक सांगात आनी ताचे एक कोटांत आमी आसचे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रेज गॉड हालेलुया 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 पळया मुखार पळया येत वसया 8वी वळू तो येतच पातका विषयांत नीती विषयांत आणि नीती पैसला विषयांत संसाराक गुन्यांवकार करतलो प्रेज गॉड पळया हांगा काय बरयला तो येतस वय गी तो म्हळ्यार कोण पळयतात एक व्यक्ती वय गी होय. तो येतस पातका विषयांत एक्चुअली हांगा कोंकणीर ताका सारको शब्द ना पातका न्ही एक्चुअली पातका म्हळ्यार आमकां गोत्ता फाताग म्हण येत फाताग आनी पातका व्यत्यास काय गोत्ता गी फाताग आनी पातका सिन आनी सिन्स काय व्यत्यास एक पातका म्हळ्यार दोन गी मस्त मस्त सिंगुलर आणि प्लुरल म्हणतात ते न्ही एक्चुअली सिन हांगा ते इंग्लिशार असल्यार गलयत असले पूण म्हाका इंग्लिशार करेक्ट सिन इंग्लिशार सिन दिला सिन्स दिवना उडास धरून आनी पातका दिला पातका म्हणटा मस्त जाली पाताक पाताक म्हळ्यार एक वय गी होय. सिन सिन म्हळ्यार काय म्हळ्यार आमकां गोत्ता केदाळ आदाम आनी एवेन देवाच्या उतरा विरोध गेली तांणी पाताक आदारले वय गी होय. पाताक पाताक ते
ताका आता पवित्रात्मा आयल्यार आमी काल सुख केला त्या विशयान सांगता की तुवें ते केला हे केला म्हणून आमकां पवित्रात्मा आमकां तुवें ते सोरलाय हे सोरलाय हे केलाय म्हणून आमकां गुन्यांवकार करता की पवित्रात्मा करिना करिना गे जायते जण चिंतात पवित्रात्मा काले करता हांगा काले दिला पाचका विशयांत म्हळ्यार तूं हांवें कितें फातर केला ते म्हाका सांगता ते फाताक हे फाताक गॉड सरले फाताक ते केले फाताक ते फट मारले फाताक तो सांगता पूण हांगा खंय गेले वर्स तें प्रेज गॉड हालेलुया पाचका विशयांत 8 16 ಅಂತ ಅವನಿಂದ 8 8 तो येतात पातका विषयात उडास करा पातकानी पाताक उडास जरा पाताक म्हळ्यार आमकां गोत्ता प्रेज गॉड हालेलुया आमी ऑर्डर सांगले काले आदाम आनी एवेन हे केले एक्चुअली ते फोल्ड केले पाताक न्ही आवी देवपण म्हळ्यार देवाक तांणी सत मानून ते पाताक जेजून ह्या देवान काले सांगले ते पात्यो ना ते पाताक समजले की आमी चिंता फोल्ड केले ते पाताक ते न्ही ते पाताक काले म्हळ्यार तांणी देवाचेर पातयेनी दवरूना देवान कितें सांगले ते सत मानूना ते पाताक ताका पातका विशयान म्हळ्यार हांगा फातका दिला सिन्न दिला तुम्ही इंग्लिशांतल्यान घरा जाल्यार पळया तुमी सिन्स न्ही दिवना हांगा फातका दिल्यात पाताक एक पाताक त्या विशयान तो गुन्यांवकार करता आनी मुखार हांव ताजे विशयी सांगता कशें म्हणून मागीर नेक्स्ट काल म्हणटा निती विशयांत आनी निती फैसला विशयांत संवसारांक तो गुन्यांवकार करतलो निती विशयांत म्हळ्यार तुवें मागणें करूं नाय 3 वरार तुवें बरी कामां करूं नाय ते करूं नाय हे करूं नाय त्या विशयांत न्ही पवित्रात्मा आमकां गुन्यांवकार करता न्ही तुवें नितीन चलूं नाय आनी खंयच्या विशयांत उलयता आनी निती फैसला विशयांत पळया जायते फावटी आमी जायत्या जाग्यांनी आयकला ह्या विशयांत ही एक वाक्य मात काण घेतात तो येता पातका विशय तुमी पाताक गेला ते केला हे केला ते केला ताच्या विशयांत तो तुमकां गुन्यांवकार करतलो आनी निती विशयांत तुमी नितीवंतपणान जिवनात तुमी ते करूं ना हे करूं ना तशें तुमचेर निती फैसल विशयांत संवसार तो गुन्यांव करतलो ही एक वाक्य काण म्हणून तांणी उलयतात पूण हे वाक्य कंप्लीट न्ही ताजे उपरांतले वाक्य इम्पॉर्टंट समजले न्ही जर तर ह्या विशयांत खाली एक वाक्य काडून गेल्यार हांवें ते केला हे केला म्हणून तो पवित्र आमकां गुन्यांवकार करता म्हणल्यार आमकां मनोभव येता केदार आमी नेक्स्ट वाक्य वाचता नवी थंय काय बरयला पळया पातका विशयांत कित्याक तांणी सत मानलो ना प्रेज नीती गॉड बरोबर व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी चिंतला पातका विशयांत म्हळ्यार एकच पाताक खाले कोत्ता की जेजूक सत मानिना जावन तेच पाताक मागीर ताची पुरो फळां पातका हांव जेजूक सत मानूना त्या देखून हांव ती पातका आसा पळय गे आतां एक सोरता जाल्यार ताचे रूट घाले ताणें जेजूक सत मानूना बिलीव करूना समजलें गे तर एकच पाताक जेजूक सत मानिना जावन तेच पाताक तर लोक आज काय म्हणटात येमकोंडाक येता जाल्यार सोरल्या वरी वचना जेजूक सत मानिना जावन ते पाताक ते पातका विशयांत तो सांगूंक कोणाक पातका विशयांत कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना म्हणटा देवाचे उतार प्रेज गॉड केदाळ आमी जेजूक सत मानिना या बिलीव करिना ते पाताक आसा प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया जायल्यार आमी रोमाकारा मागीर फाटी येवया रोमन्स 5:12 जालें सिस्टर थोडं आमी ते वाचलें आमी प्रेज गॉड जालें बरें लागा पळया
तर एक मनशावरवी संसारांत पाताक भितर सरले. प्रेज गॉड. पयली एक संसार कशें आयले? एक मनशावरी कशें? आदावान एवेन आविधेयपण दाखयलें. या देवान कितें सांगलां तें सत मानूना, तांणी सांगलें आयकोना, ताचे विरोध केली, ते पाताक. वयली त्या देखून पातका बरोबर मोर्नी आयले. सर मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. तशें कशें एक ते पाताक. आतां आदावान एवेन खाले गेले, वरी पाताक कित्याक आयले? तांणी देवान कितें सांगलें सत मानूना. वय गे सत म्हणलें जाल्यार तांणी ते फळ खाते असलेत की? हां? ना ना. हां. आमी आज कित्याक प्रॉब्लेम समस्यार पडटा म्हळ्यार जेजू काल सांगता ते सत मानिना, जेजूक बिलीव करना. केदल आमी जेजूक सत मानिना, बिलीव करना, ते जावन आसा पाताक. रूट ते पातकाक. ते एक पाताक. त्या ते पाताक लागून आमी जायती पातकां करता. ताका आमी सत मानल्या वरवीं आमची सुवात आमी सोदून येता. आमी दुसऱ्यांक मारचें जावं दी, दुसऱ्यांक लुटचें जावं दी, ती मागीर पातकां जातात. ताचें फळ पुण्य. इम्पॉर्टंट जेजूक सत मानलो मनीस जर तर तो खरेपणी सत मानता तो ताचो बरवसो तसो भावार्थ पातीनी सकड जेजूचेर आसता. कित्याक जेजूचो सर मूळ सोर्स ताचेर आसता. तो खंयच्याय तेणे वायटाक वचना. त्या देखून जेजू सांगता पळय, खाले म्हणटा उपादेश दितना खाले म्हणटा, तुज्या पेलाचो मोग कर. वय जर तर हांव पेलाचो मोग केल्यार हांव हेरांक अन्याय करता की सुख करता की? ना न्ही. तशे रितीन हांव जेजूक सत मानल्यार भावार्थान खऱ्या रितीन हांव एक संसाराची वाट धरना. जेजू काय सांगता ते मात्र हांव बिलीव करता. ताका सत म्हणजे व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्या देखून आमी एवढो आसतोया हांगा पाताक म्हणटाना फाटी या सिस्टर 16:8 आमी 16:8 जोआंच्या. प्रेज गॉड. 16:8 काय म्हणटा? हां 16:8 जालें. पातका विशयान कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना. उगडास आसतोया आमकां गुन्यांवकार करना. ते केलाय, हे केलाय. एकच तो आमकां कळीत करता पवित्र आत्मा आयल्यार तुमी जेजूक सत मानूना. ते कळीत करता तो पवित्र आत्मा. तुवें ते केलाय, हे केलाय, त्याच्या विशयान तो गुन्यांवकार करना. उगडास आसतलो. ते गुन्यांवकार करचे सैतानान. तशें केलें आसता, अशें केलें. ताचें एकच काम पवित्र आत्मो, तुमी जेजूक सत मानूना, बिलीव करूना. पवित्र आत्मा आमकां ते कन्विक्ट करता. ते कन्विक्ट करूंक तो आयलो. तो मजतदार, कुमकदार आमकां कुमक करता. आनी तितलेंच न्ही, जेजूक आमकां बिलीव करूंक तसो कुमक करता. कित्याक आमी देवाचे उतार सत मानता, आयकता. जेजू देवाचे उतार म्हणटा तो अशें उलयलो देखून ताका जायते जण सत मानले म्हणटा. जॉन 8:30. तातूंत केदळा जेजू विशयान आमी आयकता तेन्ना आमी ताका सत मानूंक जाता. जाल्यार पवित्र आत्मा आमकां ताच्या विशयांत कन्विक्ट करता. पवित्र आत्म्याचें काम तें आमकां गुन्यांवकार करिना. गुन्यांवकार करचे सैतानान या हेरांनी. पवित्र आत्मा केदाळय आमकां कंडेम करिना, कन्विक्ट करिना, गुन्यांवकार करिना. ते येता जाल्यार उगडास दवरया, पवित्र आत्म्याचें काम न्ही, ते अनेक वायट आत्म्याचें काम. प्रेज गॉड. हालेलुया. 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 एक विषय कळलो की क्लियर तुमकां? पातका विशयांत पाताक उगडास धरा. पाताक कोंकणी ताका म्हणटा पाताक म्हणयात आनी अनेक पातकां म्हणयात. सिन अँड सिन्स ते उगडास दवरीचे. तो एकच पाताक. पातका विशयान उलयना केदारला पवित्र आत्मा. पाताक जाल्यार तुमी जेजूक सत मानिना जावनचे ते पाताक. पातका विशयान कित्याक तांणी म्हाका सत मानलो ना म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. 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 आतां नेक्स्ट मुखार या आमी. 10 सिस्टर. नीती विशयांत कित्याक हांव बापाची वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे ना. प्रेज गॉड. एक फुटी 8 घालता सिस्टर. 8 9 आसा 8 हांगा काले पळय तो येतच पातका विशयान नीती विशयांत आनी नीती फैसल्या विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करता. आतां नीती विशयांत म्हळ्यार कशें? नीती विशयान आमकां गुन्यांवकार करतलो की नीतिवंतपण या नीती विशयांत तुवें ते करूं नाय, हे करूं नाय, इतल्या वरां उठून मागूं नाय, उपास करूं नाय, बरी कामां करूं नाय,
नितीवंतपण मला काले समजायला तुमका प्रेज गॉड हालेलुया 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 पळया हांगा इंग्रज करेक्ट बरयला पातका विषय कित्याक म्हाका तांणी सत म्हणलो ना नीती विशयांत कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका पळोवचे नात आमी चिंतलां हांव बरें काम केल्ल्यावर म्हाका नितीवंतपण जोड मेळटा आमी पोरे घरा गेल्ले त्याला तो भाव उलोवंक लागलो हांव हे पुरो इतले पुरो करता बरें करता कित्याक म्हाका कश्ट कित्याक म्हाका समस्या कित्याक म्हाका ते हे प्रॉब्लेम आमी जायते फावटी आमी तेच चिंता हांव हें करनासलो म्हळ्यार म्हजें नितीवंतपण हांव इतली बरीं कामां करनासलो म्हाका कित्याक हे समस्या जर तर म्हजे बरीं कामां म्हाका राखता जाल्यार जिजून ह्या संवसाराक येवन इतले कश्ट मना ससची गरज आसली की तेन्ना ते कुसाचे मरण मरज आसले की म्हजी बरीं कामां म्हजें नितीवंतपण म्हाका स्वर्गाक व्हरता आसलें न्ही हे देखून पवित्र आत्मा आयल्यार तो खाले करता म्हळ्यार तुमचें नितीवंतपण ताका नाका हांगा जेजू म्हणटा खाले म्हणटा नीती विशय कित्याक हांव बापाशी वेता कित्याक जेजू बापा थंय गेल्ल्या वरवीं आज ताचें नितीवंतपण म्हाका मेळ्ळां ताच्या विशयान तो तुमकां कळीत करता न्ही तुमचें नितीवंतपण आमी जायते फावटी चिंतलां हांव नितीवंतपणान जियेता हांव सकाळीं उठून मागणें करता हांव सकाळीं 20 चॅप्टर वाचता हांव बसाच्या देरांनी मागता हे करता त्या देखून हांव नितीवंतपण म्हणून आमी चिंता पूण त्या विशयान न्ही हांव बापा लागीं वेता म्हणटा काय म्हणटा हांव कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनी पळोवचे ना के जाणा जेजू कश्ट कोणा पासून आमचे पासून आसता मरण आमचे पासून पावता आनी बापा थंय गेल्ल्या वरवीं ताचें नितीवंतपण आज आमकां मेळ्ळां त्या नितीवंतपणा विशयांत कन्विक्ट करूंक रुजू करूंक तो येता तुमच्या नितीवंतपणा विशयान न्ही आमी जायते फावटी आमचें नितीवंतपण पळयता आमचें नितीवंतपण देवाक मुखार लेखाक येना प्रेज गॉड आमचें नितीवंतपण ते जाणा जाय म्हळ्यार घोव बायलां मध्ये जियेतना आमी नितीवंतपणान जिवंक आसा जर तर हांव नितीवंतपणान जियेना जाल्यार प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान म्हाका बायल ह्या घोवा मुखार प्रामाणीकपणान रावंक जायना पळय गे केदो हांव नितीवंतपणान जियेता ते नितीवंत म्हाका एकामेका धीरान आमकां उबें रावंक जाता जाल्यार म्हाका आज हांव अस्कत हांव फातकी आसतनाय जेजू म्हजे खातीर मेलो त्या देखून तो बापा लागीं गेलो म्हज्या जाग्यार तो मेलो म्हजे फाताक ताणें काडले आनी बापा थंय तो गेल्ल्या वरवीं ताचें नितीवंतपण म्हाका दिलां जाल्यार हांव आज बापा मुखार रावंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया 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 ताका रायट स्टँडींग विथ गॉड म्हणटा ते नीती विशयांत बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका पळोवचे नात ते बापा लागीं हांव गेल्ल्या वरवीं ते नितीवंतपण ताणें आमकां दिलां देवाचें नितीवंतपण देवा मुखार रावचें म्हजें नितीवंतपण न्ही म्हजें नितीवंतपण जाय म्हाका हेरांतय संवसारांत मात पूण ते हांव नितीवंतपण देवा मुखार वचूंक जायना अनेक रितीन सांगचें तर तुमी सूख मिसअंडरस्टँडींग करना जर तर हांव ह्या संवसार कशेंय जियेल्यार वायट सवय आसल्यार ते लेखाक येना देवाचें नितीवंतपण मात येता म्हळ्यार हांव जेजूक सत मानल्या वरवीं बिलीव केल्ल्या वरवीं देव म्हजें उणेपण ते पळयना म्हाका पळयतना तो जेजू मुखार पळयल्या वरवीं ताचें नितीवंतपण म्हाका मेळ्ळां त्या देखून जेजू म्हणटा निती विशयांत कित्याक हांव बापाशी वेता तो बापाशी गेल्ल्या वरवीं ताचें नितीवंतपण आज म्हाका मेळ्ळां प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून 1 कोरिंथियन 1:30 घालतात गी सिस्टर मागीर आमी पाटी येवया प्रेज गॉड क्रिस्ताचें कितें वांटें जाल्यार वा कांय पावलाक तुमचे 1:30 कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ताणेंच ते क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेंच आमचें नितीवंतपण आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो प्रेज गॉड पळया कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात प्रेज गॉड ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण प्रेज गॉड
आणि आमचे पळीत कोण आणि आमचे तारान गेलो प्रेज गॉड पळय थाने गेलो वय गे आमचे नित्य म्हणतात लेखा घेता गे ना ना लेखा घेता गे कित्याक देना म्हळ्यार आमकां ताच्या विशयान सारकी समजणी ना त्या रोमाकारां बरयल्या 10 अध्यायात वाचल्यार आमकां कळटा रोमन्स 10:1-4 घाल सिस्टर मागीर आमी पाटी ताका ती प्रेज गॉड रोमन्स 10:1-4 वाच सिस्टर भावानो म्हज्या हं, खाशा मनात बाचाव जाल्यार पुरो म्हण सगळ्या म्हज्या काळजात कितलो हं, हांव अत्रेकता तांचे हं. पासून कितलें हांवें देवा लागीं मागता सेकंड देवाचे भक्तेंत तांकां उपदेश असा ती विशेष उमेद हांवच साथ दिता पूण ती उमेद बांधलेली नाही प्रेज गॉड पळया देवाच्या भक्तेंत सेकंड पळय हांगा देवाच्या भक्तेंत तांकां आसा ती उमेद विशेष मनशाक हांव दिता पूण ती उमेद खऱ्या समजाचे बांदले जायते जाणांक देवाचे काम करता भारी एक उमेद हालेलुया सांगाता म्हणल्यार रोडवर मागया कुर्सांव करूया ते करूया हे करूया पूर भारी एक हे संसार इथे पूण देवाचे उतार काय म्हणटा देवाच्या भक्तेंत तांकां आसा ती उमेद विशेष वय मनशाक हांव साक्ष दिता पूण ती उमेद खऱ्या समजणेचेर बांदलेली न्ही म्हणटा पाऊल ती खरी समजणी ना आसतना तांणी त्या रितीन करनासात जायते जण ते केल्यार बरें हे केल्यार बरें देवाक मानता हांव ते केल्यार बरें सकाळी उठून मागल्यार बरें हे केल्यार बरें ते दळा देव मानता म्हूण चिंता पूण तशें न्ही पूण पळय हांगा मुखार करेक्ट ताका जबाब बरयला मुखार वचया आमी कित्याक कित्याक देव मनशाक नीतिवंत करता ते वाटे विशयन ते नेणारी ह्या प्रेज कित्याक देव मनशाक नितीवंत करता ते वाटे विशयान ते नेणारी देवान मनशाक कशें नितीवंतपण जोड दिला त्या विशयान तांकां गोत्त नाटल्या वरवीं जायते लोक आज काले करता म्हळ्यार तांचीच वाट एक विसरून काडटा हांगा पळया ह्या शिवाय आपलीच दुसरी एक वाट स्थापीत करूंक ते सोदतात देखून मनशाक नितीवंत करता त्या देवाच्या वाटेक ते खाल जाले नात जायते जण खाले करतात म्हळ्यार कित्याक देव मनशाक नितीवंत करता त्या वाट्या विशयान तांकां नेणारी गोत्तो ना देवान ऑलरेडी जेजू क्रिस्ता मरी फात कोणें सत मानला जेजू सोमेश्वरा स्वीकार केला तांकां नितीवंतपण जोडलेली परजा जायचे विजून काडल्या म्हणून तांकां गोत्तू नासतना तांणी काले करनासा म्हळ्यार देवाचे नितीवंत जोडूंक तांणी एक संवसारीक रितीची वाट धरनासा हांव ते केल्यार बरें हे केल्यार बरें हांव साळीच चापटार वचता ते वाचता हे करता म्हज्या कामावर हांव देवाचें नितीवंतपण जोडूंक पळोवन आसा जायते लोक त्या देखून जायते लोक ते देवाचे जिवीत आज अनुभव करूंक शकनात तांकां थोड्यांक गोत्ता मागणें खर लास्ट निराशी जातात कितले मागचे काय मागचे म्हळ्यार तांची वाट धरतात हांव केल्यार देव मानवता कोण ना म्हजी ते केल्यार देव मानवता कोण ना तांकां गोत्तू ना देवान ऑलरेडी नितीवंतपण आमकां दिला जेजू क्रिस्ता मरी फात आमचें काम जालें ताका सत मानल्यार जालें भावार्थान आमी कालें केलें हांव ते करता हे करता ताका देवाचे उतर म्हणटा एका रितीन तूं आमचें नितीवंतपण बनशिरेक समा म्हणटा देवा मुखार आमकां गोत्ता बनशिरेकांच्या मागीर उपकार ना काले पुसोवंक गलीज तांदून आसता त्या रितीन म्हळ्यार म्हजें नितीवंतपण थंय लेखाक घेना जेजून खाले केला ते काम सत मानल्या वरवीं मात ते म्हाका नितीवंतपण मेळटा त्या देखून जेजू म्हणटा हांव बापाशें वेतलो आनी तुमी म्हाका पळोवचे नात कित्याक ते ताचें नितीवंतपण ताणें आमकां दिला प्रेज गॉड हालेलुया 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 पळय तातूंत पळय हांगा क्लियर पळय कित्याक देव मनशाक नितीवंत करता त्या वाटे विशयान ते नेणारी तांकां गोत्तू ना ह्या शिवाय आपलीच दुसरी एक वाट स्थापीत करूंक ते सोदतात देखून मनशाक नितीवंत करता त्या देवाच्या वाटेक ते घाल जाले नात ते जेजू देवान कितें केला जेजू क्रिस्ता मरी फात ताका ते खाल जावना तांकां ते तांणी बिलीव करूं ना तांणी चिंतलें हांव हे केल्यार म्हजें नितीवंतपण देवाक मानवता हांव ते केल्यार देवाक म्हजें नितीवंतपण देवाक मानवता पूण तांकां गोत्तू ना देवान ऑलरेडी आमकां नितीवंतपण जेजू क्रिस्ता मरी फात केला म्हणली प्रेज गॉड हालेलुया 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 मुखार चवथी वळू काले म्हणटा पळय
कित्याक क्रिस्तानांचं नियमशास्त्र पूर्ण केले आणि हा ताचे हा हर सांग सांग एकल्या ओके. ताचे मुखांतर सत्पंतल्या हर एकल्याक बाबार्थ उद्देशी देवाची नीत लाभयल्या हा कित्याक क्रिस्तानचं नियम शास्त्र पूर्ण केला हांगा पूर्ण केला बट इंग्लिश बायबल वाचल्यार जीसस क्रायस्ट एंड ऑफ द लॉ एंड ताणे नियम शास्त्र एंड केले आमकां एंड म्हळ्यार कोत्ता पळय दी एंड आता तुम्ही एक फिल्म पळोवन आसात म्हणजे द्या दी एंड म्हळ्यार येता पळय निमाणे ताच्या उपरांत फिल्म आसता एंड जालें पळय तशेंच हांगा हांगा देऊन हांगा नियम शास्त्र पूर्ण केले म्हणटा पूण इंग्लिश बायबल वाचल्यार गेला कित्याक क्रिस्तानचं नियम शास्त्र दी एंड नियम शास्त्र एंड कोणे कोणे जेजू क्रिस्तान प्रेज गॉड हालेलुया आणि ताचे मर्फात एंड केले मात न्ही ताच्या उपरांत खाले आयले आमकां कृपा पयलीं मोइजे मर्फात खाले आयले नियम शास्त्र आयले पूण जेजू क्रिस्ता मर्फात सत आनी कृपा आयले म्हणटा जो पयल्या अध्यायार वय प्रेज गॉड ते नियम शास्त्र कोणे पूर्ण या संपूर्ण या मुग्धीले एंड केले जेजू क्रिस्तान वय एंड करून खाले दिल्यात आमकां कृपा ग्रेस आमी कृपा वता कृपा विशयान शिकूंक गेल्यार जसो टॉपिक कळ्ळें न्ही कृपा जेजू मुखांतर आयले कृपा म्हळ्यार जेजूच तूं प्रेज गॉड हरी एक ग्रेस जेजूचे कृपा प्रेज गॉड तातूंत क्रिस्तान खाले नियम शास्त्र पूर्ण केले एंड केले आनी आतां खाले गेला ताचे मुखार सत म्हणटले हरी एकल्यांक भावार्थ उद्देशी देवाची नीत लाभयला आमी भावार्थान सत मानल्यार जाले आमी देवाची नीत आमकां मेळटा आमी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून आमी आमचे नितीवंतपण सोदचे नाका आमकां जेजू क्रिस्तान कितें केलां तें आमी सत मानया बिलीव केल्या तेन्ना काय जाता ताचे नितीवंतपण आमकां मेळटा पवित्र आत्मा हे आमकां शिकयता नीती विशयांत कित्याक हांव बापाशे येता म्हणटा ते पवित्र आत्म्यान खाली करता तुमी जेजूक सत मानल्यार तुमकां देवाचें नितीवंतपण मेळटा म्हणलें आमकां कन्विक्ट करता तो तुमच्या नितीवंतपणाची गरज ना ताका पवित्र आत्म्याची हीच मुख्य कामां एक एक पाताक सिन्न विशयांत कित्याक तांणी म्हाका सत मानलो ना नीती विशयांत कित्याक हांव बापा ते येता आनी तुमी म्हाका पळोवचे नात मागीर आनी नेक्स्ट जाय जाल्यार सेकंड कोरिंथियन 5:21 घालतात की मिस्टर एकुटी मागीर आमी पाटया थोडो आमी 1 कोरिंथियन 1:30 वाचले न्ही हांगा काय बरयलां 21 गे वय 21:1 पातकाचें कत नासलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली प्रेज गॉड पळया पातकाचे कत नासलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी कोणाचे जेजू उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली प्रेज गॉड आमचे पासून पाताक करण आमचे पाताक सैन्साचेर घालून ताणें काय केलें देवाक जेजूक भेटयल्ले वरवीं आज आमकां ताचे नितीवंतपण मेळ्ळां त्या देखून जेजू म्हणटा 16:9 घाला सिस्टर आतां 16:9 पटी आमी जॉन 16:9 पातका विशयान कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना निती विशयान कित्याक हांव बापाशी वयता आनी तुमी म्हाका पळोवचे नात प्रेज गॉड आतां जेजून मरण पावोन म्हजे पाताक हाडून बापा थंय गेल्ल्या वरवीं आज जीवनपण जोडल्या वरवीं जीवनपण जाल्ल्या वरवीं आज म्हाका ताचे नितीवंतपण लाभला प्रेज गॉड हालेलुया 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 तर आमकां कोणी गुणाकार करूंक जाता हा ना जायना साध्य आहे ना साध्य ना साध्य ना पण 8:31 झाला जर एक मागीर आमी फाटी येवया प्रेज गॉड जॉन सॉरी रोमन्स 8:31 34
31 जाऊन 31. वाच. इतले सकळ आमच्या दोळ्यां हुजीर असताना आनीक आमी म्हूण येत, जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? मुखार वाच. आपल्या काशा पुताक सैत बाकी दवरिनासता आम्हा तुमे ताका सोड दिलो. देव आपल्या पुत्राक जेणे आसोवे हे सगळे घेनासतना कसो रावत? नेक्स्ट. देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडतलो कोण? ती नीतिवंत म्हणून देवच फैसल दिता. प्रेज गॉड. पण हांगा देवान विंचले विरोध फिर्याद हाडतलो कोण? नीतिवंत म्हणून देवच फैसल दिता. फैसल दिता. तर तांकां गुन्यांव कोणाक सांगात? कोणाक न्ही जाता गी? मैजेक जाता गी गुन्यांवकार करूंक? साद्या गी मैजेक मर्डर केला गी ना, जीवशी मारला गी ना, बेतकाटी मार म्हणल्यार काले म्हणल्यार मार म्हणल्यार बडयली की ना परत. अब्रामाक जाता गी? अब्रामान आपल्या बायलेक बहीण म्हणून सांगला की ना, फट मारला की ना. आणि कोण आमचे पूर्वज कोण दावीद जाता गुन्यांवकार. दाविदानं मर्डर केला गी, व्यभिचार केला गी. तर कोणी म्हाका तुम्ही गुन्यांवकार करून जाता, या हांवें तुमकां गुन्यांवकार करून जाता? कित्याक? देवच फैसल दिता. ಎಲ್ಲರ ಮನೆ ದೋಸೆ ತೂತು ಹೋಯ್ಗೆ मैसूरचं जाऊन दी, सिस्टर काही ओमानूरच्या जाऊन दी, आणि त्यांच्या नागोरीच्या जाऊन दी, जेप्पूच्या जाऊन दी, मोगरनाडूच्या जाऊन दी, त्यांचे पुरा दोसे तूत होईगे. कोणावर गुन्हा करूंक जायना. कित्याक आमी पुरा चूक मिस्टेक केल्या होईगे. ताका हांगा म्हणटा तर तांकां गुन्यांवकार करून कोणाक सांगात गी ना. क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला. एकल्यान मात गुन्यांव करियेत होय गी आमकां? कोणे करियेत? कोण तो गुन्यांव करता गी? तो काले करना सगळ्या? मी वाचल्या पळय, देवान विचलेल्या विरोध फिर्याद हाडतलो कोण? ती नीतिवंत म्हणून देवच फैसल दिता. तर तांकां गुन्यांव करूंक कोणाक सांगात? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला होय गी, देवाच्या उजव्या बसला, आणि आमचे बसत विनंती करता. गुन्यांवकार कसो व्यक्तीच काणे करता आमचे बसत विनंती करता. मागीर आमी कोणाक गुन्यांवकार करता? कोणी आमकां तर गुन्यांवकार करता गी? पवित्र आत्मा आमकां गुन्यांवकार करता गी? तर तुवें तशें केलां अशें केलां म्हणून तर गुन्यांवकार करचे कोणे? आमी काले चिंता जायत्या फाटी पवित्र आत्मा म्हाका सांगता तुवें तें केलां हें केलां. पवित्र आत्मा उगडासतरा गुन्यांवकार करिना. तो 3 संगती विशयान मात्र पातका विशयांत पाताक पातकाच जाता सांगतना पाताक सिन. कित्याक तांणी म्हाका सत्परलो नीती विशयान रायचियसनेस रायट स्टँडिंग विथ गॉड ताच्या विशयांत. आणि नेक्स्ट पळय थर्ड 16:8 सॉरी 9 जॉन चॅप्टर काले बरयलां नीती विशयान कित्याक बापाची वेता आनी तुमी म्हाका पळोवचें ना. नीती फैसला विशयांत प्रेज गॉड. आणि नीती पैसे कित्याक ह्या संसाराच्या अधिकारीचेर केस्तीचे फर्मान पडला हे सर तो रुजू करतलो. आनी नीती जजमेंट आसा गे आमकां? हांगा काले बरयलां नीती फैसला विशयांत. कोणा विशयांत उलयता? नीती फैसला विशय. कित्याक ह्या संसाराचो अधिकारीचेर कोणसो संसाराचो अधिकारी अधिपती? सैतानाचेर काय म्हणटा केस्तीचे फर्मान पडला. प्रेज गॉड ते रुजू करतलो. पवित्र आत्मा ते दाखयतलो. ऑलरेडी ताका जजमेंट जाला. आमकां जजमेंट ना. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
आमचे जजमेंट नाही या संसाराचे आधी पातीचेर ऑलरेडी कॅस्टिच्या फर्मान पडला ताचे जजमेंट ते रुजू करतलो ते पवित्र आत्म्याचे काम त्यात उडासतोरी पवित्र आत्मो तो आमचो संगाती कुमोकदार मजतदार हेल्पर ऍडव्होकेट वकील प्रेज गॉड ताच्या संगतपणान ताच्या रिलेशनशिपान आमी जिवंक प्रयत्न करया तो आमकां केदाळे गुणावकार करिना आमकां तो स्वता कळीत करता स्वता उगडेपे करता ताच्या एकवटान जिवनचे आमी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रेज गॉड हालेलुया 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 ओके कोणाक काही मनी सवाल आसात की काय मनी सांगू आसात की काय मनी टेस्ट मनी आसा की काय समजले की विषय काय मनी शिकल्या की आमी मस्त बरें हा? समजलाय मस्त समजले की वय ओके ब्रदर पवित्र आत्म्यान आमकां समजणी दिली आमी पवित्र आत्म्याक अर्घान दिली प्रेज गॉड हालेलुया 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 ओके तर टाइम जावन आयलो अजिंता आमी अर्घां प्रार्थना कोणी शिकयतात की शिकयली प्रेज गॉड तेजी शिकता हांव शिकयता हा शिकय सिस्टर प्रेज गॉड अर्गां तुका मगाळा बापा अर्गां तुका शम्या जेजू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या आयच्या ह्या दिसा वर्त्या दिसा खातीर आमकां ह्या सर भाव भयणी सांगाता तुवें एकठांय केल्ल्या खातीर पवित्र आत्म्या मुखांतर ह्या भावा मुखांतर मस्त स्वता आमकां म्हाका समजून येतली ती आमकां तुवें उगडापी केली आमकां आमी चिंतल्या आमच्या नितीवंतपणा वरवीं आमी आमच्या बऱ्या कामा वरवीं आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमकां नितीवंतपण मेळ्ळां म्हणून नाही हे जेजून आमकां जोड दिलां जेजून क्रुसार मरोन हो आमचे खातीर बलिदान जालो ताणें आमकां सगळें हे नितीवंतपण जोड दिलां ताणें आमकां कृपा लाभयल्या सगळें ताणें संपोवन आमकां सगळें बरेंपण हे सोडवण जोड दिल्या हे आमकां समजून की बऱ्या तरान हे उंड उतरां ह्या ब्रदरा मुखांतर आमकां समजणी मेळ्ळ्या खातीर काळजांतून अर्गां दिता मोगाळा पवित्र आत्म्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं तूं एक हेल्पर जावन तूं एक आमकां मजतदार जावन तूं आमकां खंयची आमी चिंतून आसल्याचे की वर्ते नमणेन तूं आमकां शिकयताय समजयताय समजणी जोडूंक तुवें हें भाव गेल्ल्या खातीर काळजांतून अर्गां दिता पवित्र आत्म्या हे मागणें हांव करता जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या मदतीन आमेन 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 थँक यू समेस्तांक शुक्रारा दीस आमकां गोत्ता रितीर आसा सकाळी 9:30 जावन 4 वरां म्हणसर सकाळीं येवचे आनी तुमी हेरांक ही बरी खबर कळीत करची प्रेज गॉड